तूं म्हजें सूख दिवना कांय दूख, तूं म्हजो रूख लागोना भूक, तुज्या विणे संवसार सगलो दिसता कालोक. तूं म्हजें फूल, तूं एक बुलबूल, तुज्या मोगान हांव जाल्यां घुल, तुजे मुखार मणका म्हज्या हांव जोबनीचें धूल. सांत, तूं दिसताय जिवो सांत, तूं किरणाय नाका दांत, कुडीक सुटलो आकांत. मोगाच्या सोमदिरान मोग जालोय तर म्हाका घोट्टर जिवचें सुखान.